भाग्यवान कुर्सचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घा दिवया कित्याक तो बरो दयाळ मोगाळ आनी काकूदार. मोगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक अर्घा दिवंक आमी सांगाता मेळनासतना आमचे सगळे अस्कत काय आमी सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. कित्याक म्हणल्यार आज किर्तनांत 126 ओळी 8 म्हणटा साम 124 वर्स 8 म्हणटा की सर्वेस्पराची आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संसार. सर्ग ताणें रचला संसार ताणें रचला त्या खातीर हर एक दिसा आदार तुका देवात हांव येता. आज संवसाराचो आदार आमच्या जिवितांत तात्कालीक जावं फुरो. संवसार आदार दिता म्हणलो तो व्यक्ती आदार दिना जावं फुरो. आदार ह्या संवसारांत हांव न्हय ह्या संवसारांत आज म्हज्या मोगाच्या देवातावन मात्र मनशा कुळाक आदार जावन आसा. कित्याक आमच्या आदाराक पावतलो एकलो जावन आसा तो आमचो देव. आमच्या आदाराक आमच्या सांगात आसतलो एकलो जावन आमचो देव. त्या खातीर आज खंय आमी आदार सोदता. पळय म्हज्या फाटले दिसा कितलाय फावटी तुवें बोब मारता आसतना तुज्या आदाराक तुजो देव पावोना गे. तुज्या आदाराक तुजो देव रावोना गे. आज त्या खातीर किर्तन बो अपुरबायन म्हणटा साम 124 वर्स 8 सर्वेस्पराचे नावीच आमचो आदार. सर्वेस्पर आज नावी आमचो आदार. आज तुज्या आदाराक तुजो देव पावते आसा. आज कितें तुका आदाराची गरज आसा आदार दितल्याक उलो मारता आसतना तो सडनली म्हणटा की हांव तुका आदार दिता. एक घडी आमचे दोळे धांबया. आमी प्रत्येक तरान देवाक आज आमी अर्घा दिवया कित्याक हर घडी हर वेळ आमकां आदाराक पावता आमचो देव. हर एक सुवातेर आमचो देव आमकां राखून व्हरता. आमचो देव आमकां सांबाळून व्हरता. आमचो देव आमच्या पक्षाक आसता. त्या खातीर तसल्या देवान येदोळ पर्यंत इतून पर्यंत ताणें आमकां पावयला. हर एक दीस ताणें आमकां आदार दिवन दिवन आज पळय कश्टांतावन अनवरतावन विघ्नांतावन अस्कत असमाधानांतावन त्या देवान आज म्हणचे ह्या सुवातेर आमकां पावयला. तसल्या देवाक ह्या सकाळीच्या वेळा आमी अर्घा दिवया वाकणया दिनवासया आनी होगळसया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू साम 121 वर्स 2 आमकां म्हणटा की सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता.
कित्याक आज खंय खंय आमी आदार सोदल्या जावं आदार दिवच्या बदलाक आमच्या माथ्यार आनिले वयचे घाला जावं आज आमच्या दोळ्यांत दुकां पुसून काडच्या बदलाक आमच्या दोळ्यांत दुकां गळे शिला जावं देव मात्र म्हज्या मोगाचें मनशा कुळाच्या गरजेक पावचेत आसलो देव मात्र मनशा कुळाचे कश्ट दूख समजून घेवंक शकतात आसलो देव मात्र म्हज्या मोगाचें मनशाच्या काळजा भितर कितें आसा तें वळखूंक शकतात आसलो देव मात्र म्हज्या मोगाचें आमच्या आदारा पावचेत आसलो त्या खातीर आमकां म्हणटा की 1 किंग चॅप्टर 17 वर्स 6 पळया 1 किंग चॅप्टर पयल्या रायाचें पुस्तक 17 ओळी 6 आमकां म्हणटा की प्रत्येक तरा एलियान 3.5 वर्सां त्या वंयचेर पावस पडून जमळ्ळे आनी एलियाक देव म्हणटा की त्या वळा कडेन वच आनी थंय राव कित्याक सदांच तुका जेवण हाड दिवंक हांव कावळ्याक फरमायता आनी त्या वळाचें उदक पिवंक वळांत तें उदक वळोवन येते आसतलें म्हज्या मोगाचें एलियाच्या आदाराक देव पावलो त्या सुवातेर आनी प्रत्येक त्या वळाचें उदक सुकता पर्यंत देवान ताका जेवण कावळ्या मुखांतर फावो केलें आनी वळांतलें उदक सदांच पिवंक देवान ताका झरींतलें उदक दिलें म्हज्या मोगाचें एक दीस एलियाक देवान बुकेन दवरूंक ना कित्याक म्हणल्यार देव एलियाच्या आदारा पावलो देव एलिया सांगात रावलो म्हज्या सेम देव म्हज्या मोगाचें आयच्या दिसा दिसपडतो ग्रास तुका दिना गी सेम देव म्हज्या मोगाचें आज तुका चलोवन व्हरिना गी आमी कोणाचो आदार सोदता कोणाचो आदार आमी मागून घेता कोणाच्या आदाराक आमी राखोन आसाव आमच्या देवाच्या गे इकडे पळया परतून म्हणटा गे आमकां पयल्या रायाच्या पुस्तकांत 17 ओळी 7 परतून हांगा जेन्ना वळाचें उदक सुकोवंक सुरू जालें देव म्हणटा की वस्तू आतां तुज्या खातीर विधवक हांवें तयार करून दवरला ती विधव तुका जेवण दिताली कित्याक म्हळ्यार तिचे कडेन ना इल्लेशें पीठ आसलें इल्लेशें तेल आसलें जाल्यार म्हज्या मोगाचें देवान त्याचो आशिर्वाद घालो मात्र न्ही तिका तिच्या पुताक आनी एलियाक जेन्ना दुकोळ काबार जाता पर्यंत हर एक दिसा देवान तांकां प्रोवायड केलें जेवण म्हज्या मोगाचें सेम देव आमच्या संगात आसा परतून पळया दानियल चॅप्टर 14 वर्स 33 पळया दानियलाच्या पुस्तकांत 14 ओळी 30 आनी 3 आमकां अपूर्व दानियल चॅप्टर 14 वर्स 33 आमकां त्या सुवातेर म्हणटा की जेन्ना दानियल 6 दीस 7 सिंहासनांत आसल्या वेळार हाबाकुकाक देव म्हणटा की वच आनी प्रत्येक तरान दानियल म्हजो भक्त म्हजो शीस म्हज्या मोगाचो म्हजो एक व्यक्तित्व जावन आसा आज सिंहाच्या दोलेन आसा तुवें वचून ताका जेवण दिवंक जाय आनी तो म्हणटा की म्हाका कळीत ना खंय तें म्हणून तेन्ना दैवीक सकत आत्मो पवित्र सकत वाऱ्या रुपार म्हज्या मोगाचें दानियल आसल्या सुवातेर हाड दवरता आनी तेन्ना हाबाकूक म्हण दानियल दानियल देवान तुका जेवण धाडलां तें जेवन तूं दादोशी जा आज म्हज्या मोगाचें आमचो आदार हर एक कडेन आमकां पळयता हांगा जेन्ना एलियाक हांगा प्रत्येक दानियलाक हर एक आदार दिलो सेम देव आमच्या सांगात आसा त्या खातीर म्हणटा की अपूर्वेन 6 दीस 7 सिंहासनांत दानियल त्या सुद्दां आसल्यार एक दीस दानियल बुकेन उरोवंक ना ताचे हर एक दीस ताची बूक देवान थांबोवंक देव ताच्या आदारा पावलो आज म्हज्या मोगाचें आमी एक ओळी घेवन आसा अपूर्वाची सर्वेस परतून येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार त्या खातीर आज आमी आदार सोदीचे जाला तो देवाचो आज मनशा कोणाचो आदार न्ही कोणें सांगल्या व्यक्तीचो आदार न्ही जांफरो मनशां थोड्या फावटी आमकां बरें करतात थोड्या वेळा खातीर मात्र जेन्ना आदाराचो वेळ येता ती आमकां सोडून वेता जांफरो हर सकाळी हर घडी हर वेळा देवाचो आदार आमी मागया त्या खातीर आमकां म्हणटा की अपूर्बायन देव साम चॅप्टर 115 वर्स 15 म्हणटा की साम चॅप्टर 115 वर्स 15 म्हणटा की सर्ग आनी संवसार रचलो देव तुमचेर आशिर्वाद घालूं हर एका दिसा तो आमचे आशिर्वाद घालता साम चॅप्टर 72 वर्स 12 म्हणटा की कित्याक ताका उलो मारतले गरिबांक दुर्बळ्यांक आनी आदार नातल्यांक तो पावतलो आदार कोणाक ना तांकां तो पावतलो परतो म्हणटा आयकया कित्याक ताका उलो मारतल्या
गरीबाक दुर्बळ्यांक आनी आदार नातलेल्यांक तो पावतलो. आज म्हणल्यार आदार नातल्यांक तो पावता म्हळ्यार आदार जेजूस जावन आसा आमच्या हर एक घडी हर एक वेळा. परतून आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 63 वर्स 7 कित्याक तूं जावन आसतय सदांच म्हजो आदार. तुज्या पाकटच्या सवळेंत हांव उरला आसता. तूं जावन आसलय म्हजो सदांच आदार. तुज्या पाकटच्या सवळेंत हांव आज उरला आसता. एकडे आमचे हात उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया, म्हज्या फाटल्यान म्हणया साम चॅप्टर 63 वर्स 7 कित्याक तूं जावन आसलोय कित्याक तूं जावन आसलोय सदांच म्हजो आदार. सदांच म्हजो सदांच म्हजो आदार. सदांच म्हजो कित्याक तूं जावन आसलोय कित्याक तूं जावन सदांच म्हजो आदार. सदांच म्हजो तुज्या पाकटेच्या सवळेंत तुज्या पाकट्यांचे सावळे तुज्या पाकटेच्या सवळेंत तुज्या पाकट्यांचे सावळे हांव उरला आसता. हांव उरला हांव उरला आसता. हांव उरला आसता. कित्याक तूं जावन आसलोय कित्याक तूं जावन सदांच म्हजो आदार. सदांच म्हजो सदांच म्हजो आदार. सदांच सदांच म्हजो आदार. सदांच म्हजो आदार आमची जबाब सदांच म्हजो आदार म्हणया. सदांच म्हजो आदार सगळ्या कष्ट दुखाच्या वेळार सदांच म्हजो आदार आमचे रायले अनवराच्या वेळार सदांच म्हजो आदार आमचे रायले विघ्नाच्या वेळार सदांच म्हजो आदार आमचे रायले सगळे विरोधपणाच्या वेळार सदांच म्हजो आदार आमच्या जिवितान खंती दुखीच्या वेळार सदांच म्हजो आदार आमच्या निरासपणाच्या आनी अस्कतकायच्या वेळार सदांच म्हजो आदार आमकां जिवंक नाका म्हणल्यार तूं आमच्या सांगात रावून सदांच म्हजो आदार तूं जावन आसय सदांच म्हजो आदार जावन आसय. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रत्येक तरां देवाचो आदार आमी सोदून घेवंक जाय. कित्याक तो आमचो आदार, तो आमचो आसरो, तो आमच्या सर्वस्व जावन आसा. कशें दानियेलाक आदार दिलो देव, कशें एलियाक आदार दिलो देव, कांयच नासता आसतना हर एक जेवण दिवन भूक थांबयलो देव. हर एका दिसा आमच्या सांगात रावन आमची तान भूक तो थांबयता मात्र न्ही, सगळ्या कश्टांतावन अनवरांतावन इरारेतावन वायटांतावन तो आमकां परिहार लाभयता. तस जाल्यार देवाक आमी अर्घ दिवया, वाकण्या म्हज्या मोगाच्यान सोदया आदार आज आमच्या सोम्याचो. सोदून घेवया आदार आज त्या सोडवंदाराचो. ताच्या सावळ्यान बसया, ताचेर उलोवया, ताचेर भासाभास करया. जावं आदार दिता म्हणली आमच्या वेळाच्या वेळार आमच्या लागीं आसना जाल्यार देव आमचो आदार, देव आमच्या पक्षान आसा. तो आमकां सांगात पावन दिता, हर एक घडी तो आमच्या आदार घेता. तस जाल्यार देवा सांगता एक जावन रावया, बळवंत जावन रावया, ताका आमी स्तुती करया. दीस आयचो ताचो आदार सोदून ताच्या आदारा प्रमाणेच हो दीस आमी आराम करून मुखार या. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या गायनान भाग घेवया. हांगाशी 2 टेस्टमनी आमी आयकवया. Jesu mujhe kaun ani tos mujhe kaun
येना ताची विणे मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो इश्टे गुण जीव दिलोलो मोग तुजो पुरो भुंया कासरो सोम्या भुंया कासरो मोग काळजान पेटो नासो सासन पासो हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक सांगूंक आशेता पयल्यान पयली हांव धन्य देवाक अर्घ पाठयता आयसो दीस म्हाका फावो केल्ल्या खातीर आनी टेस्टिमनी सांगूंक फावो केल्ल्या खातीर. म्हजे काजर डिसेंबराच्या 30th आमी हाती धरिल्लें. एक काजराचें फंक्शन पुरा बऱ्या रितीन जालें. कितेंच अडखळ नासतना पुरा बऱ्या रितीन जालें. हांवें वर्ड ऑफ गॉड खान गेल्लें पुरो फंक्शन बऱ्या रिती जावचे खातीर आनी सदांच आमच्या कुटुंबान ती मागोवन आशिल्ल्या आनी आमचें एक काजराचें फंक्शन पुरा बऱ्या रिती जावन आमी आतां फाटीं येवन दुबय घेवन पावल्या. तशेंच हांवें येदोळ मुसरी कितेंय वर्ड ऑफ गॉडांत हांवें मागलां तें पुरो म्हाका मेळ्ळां आनी मुखारी म्हाका मेळटलें म्हणली पातेनी बरोवच आसा बिकॉज आय ऑलवेज ट्रस्ट इन जीसस. तशेंच हांव सांगूंक आशेता ह्या बायबल वर्डांत हांव म्हाका मस्त मागण्या ती उत्साह दिल्ल्या खातीर अर्घांची सगळ्या जेसू अशेंच हांवें तुमचे लागीं सदांच लागीं येवंक आनी की तुमचो आशिर्वाद म्हजेर वत म्हणून मागता. हांव कार्मेन बॉम्बेतान हांव साक्स म्हजी साक्स दिवंक आशेता. म्हाका डिसेंबरांत गांवांत हांव येतना म्हाका पाटींत दूख पडिल्ली. मस्त वखदां डॉक्टरां कडेन गेली तरी कांय सुमार जावना. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज घालो. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव रिपीट करनाशिल्ली. रिपीट करता करता म्हजे पाटीची दूख कंप्लीट सुमार जाल्या. म्हाका स्वास घेवंकूच जायनासलो तितलो कश्ट जाताले. पूण आतां स्वास घेतना कांय दुखना. खाली चड वेळ बसल्यार मात्र इल्ल्यो बऱ्यो म्हाका दुखतात. अशें स्वास घेतना उठ्ठना आनी अशें कांय दुखना. देवान म्हाका मस्त बरें केलें. तर हांव काळजांत हांव देवाचो उपकार बावडटा. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगळाक तुका सुमया जेजू, हर्शितां तुका सुमया जेजू, वंदितां तुका सुमया जेजू. हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड. तशें ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक चड बरें मागता. तांचे मिसांव काम चड आनी चड मुंदरसून व्हरूंक देव तांकां चड बरी भलायकी दिवन दी म्हूण मागता. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भिये नाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली कित्याक तुका सत्तऱ्यांक तूं सर्वेस्परांत सांडून घालिलें. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुजे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. म्हजें नांव संगीता डिसोजा. हांव कोडयाळटावन. हांव म्हजी मम्मीची टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हज्या मम्मीक मॅमोग्राम करूंक आसलें. सो मॅमोग्राम करतना डॉक्टर म्हणलें की तिच्या ब्रेस्टांत इल्लेशें ग्रोथ आसा देखून कोरिलेशना खातीर कन्फर्म करचे खातीर अल्ट्रासावंड करचें म्हूण. प्रिवियसली डिवायन मर्सी टिमांत हांव आमकां वर्ड ऑफ गॉड तांणी दिल्लें रिपीट करूंक. सो त्या स्पॉटार म्हजी मम्मी मस्त मागून आसली. हांवें मस्त प्रे केलें आनी म्हज्या मम्मीन म्हणलें की रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यार टेस्टमनी दिता म्हणून. सो अल्ट्रासावंड केल्या उपरांत तिजो रिपोर्ट एकदम नॉर्मल आयला, कांय ग्रोथ ना म्हणून. धन्य देवाक जावं महिमा आनी अर्घा. म्हजें नांव इवॉन. हांव कुवेतान उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवा कडेन बोगसाने मागतां साक्स दिवंक गडाय केल्ल्या खातीर.
म्हजी पयली साक जावन आसा. म्हजो पूत 12th आसलो. ताणें बऱ्या मार्क्सान पास जायचें म्हणून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान आनी ताच्या टिमान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव रिपीट करताली आनी तशेंच हांवें म्हज्या पुताकी सांगलें. तो बऱ्या मार्क्सान पास जावन तो फर्स्ट इयर BBA करत आसा. दुसरी साक जावन आसा म्हजी ताका कॉलेजीन एडमिशना खातीर. त्या दळाय हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें रिपीट केलें आनी ताका बऱ्या कॉलेजीन एडमिशन जावन आतां तो शिकून आसा. म्हजी तिसरी साक जावन आसा. म्हजो घोव कुवेटांत आहलो आनी ताका रजेर येवंक आहलें. तसो अकामा मुग्दल खातीर ताका येवंक जावना. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी ताणें वर्ड ऑफ द गॉड दिलें. तें हांव रिपीट करतालें. 3 दिसांनी ताचो अकामा जालो आनी तो क्रिसमसाच्या खातीर आमच्या कडेन सुटयेर फाटीं येयलो. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतोन अर्गां दितां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. एक आमच्या दोळ्यांक हात आमचो उक्तो दवरया आनी मागया. मगळा बापा आज मागता हांवें लायनीर आसता जण एकल्या भाव भयणां खातीर कितली बावडी कश्टान आसा, दुकान आसा, इरान आसा, बेजार आसा, कितली बावडी खावचेडून आसात. बापा आज आमच्या जण एकल्यांची काकूत कर. बापा इस्रायलाचे वॉर आनी प्रत्येक कुशिल्ल्या देश राष्ट्रांक तुज्या मुखार उबारता. प्रत्येक रशिया आनी युक्रेन तुज्या मुखार, मणिपूर तुज्या मुखार उबारता. बापा आमच्या कुटुंबांत, आमच्या जाग्यांनी जावं आमच्या सुवात कितले पुढे झगडे, झूज, असमाधान, हिराराय, आज मसोर, गर्व, एकामेकांचे नांव पाड करचे, एकामेक सकल घालचे, असली जायती कुतांत्रां देवसार खेळना आसा. बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ कर. बापा तुजी दैवीक सकत आम्हा सर्वांचे देवें सगळ्या वायट विघ्नता निवा, सगळ्या बंदडा बंदगणिता सुटकाला बाय. बापा तुजी काकू तुज्या भुरग्यांचे देवें, तुजी दयाळ दिश्ट तुज्या भुरग्यांचेर. कोण आज आयसीयूत आसा, कॅन्सर उळवळते आसा, मारेकार पिड्याक सांपडला मात्र न्हय. बापा आज आमी तुका उलो मारता. बापा प्रत्येक तरान कितलेय भावना काम ना. बापा विसाची समस्या आसा. बापा आज रिणार आसा. बापा एम्प्लॉय तांकां ना. बापा तांची विजा मुक्त न्हयला. बापा आज कितें करचें कळीत ना. देदोस्पर जाला ती. बापा तूं जावन आसा आमचो आदार. आज तुजो आदार हें मागून घेता आसतना तुज्या भुरग्यांक राखून व्हर, तुज्या भुरग्यांक सांबाळून व्हर, तुज्या भुरग्यांची नदर लाय. सगळे कश्ट अनवरतावन इरार येतावन तुज्या भुरग्यांक सोडय म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. 3 तावन 4 लाईव्ह आराधनांत प्रत्येक तर कुटुंबा खातीर विशेष आराधना. आयतारचो दीस म्हज्या मोगाचे न्हू, शाबतचो दीस प्रत्येक तरां कुटुंबादारा सांगात म्हणून ह्या आराधना भाग घेवन समेची दैवीक सगत आमी जण एकले अनुभव करया. मोगाचे न्हू 18 तारखेर 22 तारखेर बारीनांत आसता जण एकल्या भाव भयणांक तुमच्या कुटुंबादारा जण एकल्यांक आमी जण एकले तुमकां वत्तायेची आपोवणे दिता. ह्या मोठव्या 5 दिसाची रिट्रीट सांगा एका बसाची आनी व्हेकल्साची विलावरी आसतले. हांगा कॉन्टॅक्ट नंबर आसा. त्या कॉन्टॅक्ट नंबरार तुमी कॉन्टॅक्ट करा आनी तुमकां व्हेकलाची सुविधा तांणी ह्या पटी बऱ्या रितीन मांडून हाडला. कोणाक लेट जाता, वेगळी जाता म्हणून कांय अवकाश ना. कित्याक तांची उद्देश आसा ह्या पोटी सगळ्या लोकांनी वापरव्यान रितीर आयकोचें म्हणून. त्या खातीर फेब्रुवारीच्या 18 तारखेर म्हणजे मग सकाळी सांजे 5 सावन 8:30 वरां पर्यंत सेक्रेड हार्ट चर्च त्या सुवातेर अर्घवकाणी मीस आनी पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 19 7:30 तावन 9:30 पर्यंत अवेली कॅथेड्रल 7:30 to 9:30 PM 7:30 to 9:30 PM वेकालाची अवस्था आसता. ते कॅथेड्रल अवेली कॅथेड्रल तुमकां कळीत आसा त्या सुवातेर. आनी तशेंच 2021 सेक्रेड हार्ट चर्च 7 to 9 o'clock 7 to 9 o'clock 22 त्या दीस भुरग्यांक तरणाट्या जाणां विशेष आराधना नायट विजील सांजेर 7 वरां तो राती 12 वरां पर्यंत. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सगळ्या मंडळी भितर मागा. त्याच राती मिडनायट फ्लायट म्हजी परतून शुक्रार सोनवार आयतारा आमचे विनालया रेसिडेन्स रिट्रीट हर एक रितीरे खातीर हर एक मंडळी भितर मागया. एंटायर डिवायन मर्सी टीम 24 hours इंटरसेशन प्रेयर आमी निरंतरी तुमचे खातीर मागतले. मात्र न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू केदाळाय तुमी कॉल करा. कित्याक आमचे टीम फोन उखलतले आनी तुमचे गरजो आयकून तुमचे खातीर मागतले. आनी तशें WhatsApp नंबर पेटिशन दिला तांचे WhatsApp पेटिशन करा आनी वेगळी तुमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळटले आनी ती इंटरसेशन टीम तुमचे खातीर मागतले. आमेन. देव बरो दीस
तुमकां जण एकल्या फाव करून दी. परतून आमी 4 टेस्टिमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजे 2 टेस्टिमनी दिवंक आशेता. पयले, आमचे घरचे प्रॉपर्टीचे मस्त इश्यू जावन आसले. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्ले. ताणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले. आमी केदालाय रिपीट करनासले. पयरूच आमचे प्रॉपर्टीचे सगळे इश्यू सॉल्व जाले. याचेत केले धन्य देवाक आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक काळजांतल्यान उपकार बावडटा. दुसरे, म्हजे धूव भायर वचूंक मस्तू ट्राय करनासले. काल केल्यारय वचूंक जायनासले. मस्तू आडकली येवन आले. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्ले. ताणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले. आमी केदालाय डायली रिपीट करनासले. म्हजे धुवेची विजा येवन आतां ते परगांवांत वावर करून आसा. ह्या जॉब केल्या धन्य देवाक गर्व दिता आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक काळजांतल्यान उपकार बावडटा. थँक यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव डॅफनी बोंदेल तावनो. म्हजे काजार बऱ्या तरेन जायजे खंयची अडकळ येवंक जाय म्हूण मनस्फुटी मागलें. अशें म्हाका म्हजें काजार बऱ्या तरेन जालें डिसेंबरच्या 15 तारखेर. म्हज्या कश्टां संकश्टा वेळार मस्तपुटी हांवें मागलें. देवान म्हाका फोव केलें. म्हज्या काजाराचें कार्य आनी म्हजे कश्ट संकश्टा वेळार म्हाका राखून सांबाळलेल्या खातीर सगळें बऱ्या तरेन जाल्ल्या खातीर देवाक अर्घ दिता. तशेंच म्हजे पसून मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करूं सांगता. आनी की देव दाराळ आशिर्वाद आनी बरोवनी म्हूण मागता. देव बरें करूं. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या दुवेक कंटिन्युअस ताप येतलो. 2 दिसां उपरांत ताप देंवन येतलो पळोवन डॉक्टरान म्हळें ब्लड टेस्ट करया म्हणून. ब्लड टेस्ट करतना टायफॉयड पॉझिटिव्ह म्हूण आयलें. डॉक्टर म्हणाली ताणें आतां 1 हप्तो एडमीट जायचें पडटा आनी एक 15 डेज म्हणी ताणें रेस्ट खाण घेवचें पडटा म्हणून. त्या टायमार ताची प्रिपेरेटरी एग्जाम जायत आशिल्ली. हांवें देवा कडेन मागलें, दया कर देवा, तुका खंयचेय आसात दी न्ही, ताका ह्या तापात निवार म्हूण सांगून. त्याच दीस सकाळीं मागीर डॉक्टर म्हणाली नेक्स्ट डे मॉर्निंग परतेन आमी ब्लड टेस्ट करया म्हणून. नेक्स्ट डे मॉर्निंग ब्लड टेस्ट करतना टायफॉयड नेगेटीव म्हूण आयलें. देवाक हांवें काळजांत तावन अर्गां दिली. पूण त्या टायमार ताचे प्लेटलेट मस्त देंवले जाल्ल्यान परत्यान डेंग्यू पॉझिटिव्ह आसूंक पुरो, डेंग्यू टेस्ट करया म्हणाली. डेंग्यू टेस्ट त्या टेस्टाक ब्लड दिलें. ब्लड त्या टायमार 20 मिनटांनी रिपोर्ट येता म्हूण सांगलें. आनी हांव त्या टायमार देवाक उलो मारतेत आसली. देवा तुका 6 दीस जावचें कितेंच ना, दया कर निवार म्हूण सांगून हांव मागतेत आसली. रिपोर्ट 20 मिनटांनी रिपोर्ट आयलो. रिपोर्ट नेगेटीव म्हूण आयलो. मागीर 2 दिसां भितर ताचो ताप पुरा सुटलो. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगळाप तुका सुमिया जेजू. म्हजें नांव बेनेल्दा. हांव कोलांगाना तावन उलयतां. म्हजी ही पयली साक्ष. म्हज्या दुवेन वैत एग्जामाक तयार करनासलें. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागणें विचारलें. हांव तें सदांच सांगून आसलें. ताका पयले पोटी ताणें एग्जाम बरयतान तें पास जालें आनी ताच्या उपरांतूय ताका मस्त आडकल आयली. जाल्यारय ताचें पुरो काम बऱ्या रितीन जावन ते जानेवारीच्या 8 तारखेक आयर्लंडाक वेता. देवाक जावं आर्गां. दुसरी साक्ष. म्हाका एकल्यान पयशे दिवंक आसले. देखून हांवें मागणें विचारलें. हांवें तें देवाचें उतर सदांच सांगून आसलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका तें फाटीं मेळ्ळें. तशेंच हांवें येदोल पर्यंत मागलें सगळी देवान म्हाका फावो केलां. देखून देवाक जावं महिमा आनी होगलाप.